वास्को साईनगरात फाटली कितीशीच वर्षा लाईटीची समस्या सतायत आली, परत परत लाईट वताली, आणि आता ह्या वाठारात लाईटीची समस्या जाग्यावर घालची म्हणून लोक मागणी करताले. आता हो ट्रान्सफॉर्मर घालल्यान ह्या वाठारातल्या लोकांची लायटीची समस्या सुट्टली म्हणून ट्रान्सफॉर्मराचे उक्तावण केल्या उपरांत वास्कोचे आमदार दाजी साळकार उलयले. ह्या वेळार मुरगावचे अध्यक्ष गिरीश बोरकार तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. या साईनगर या एरियेन म्हणजे लोकांचा खूप डिमांड आशिल्लो की सगळे धाकटळे आमकां पोल घालून दिवचे, लाईट स्ट्रीट लाईट नाशिल्ली. हो ट्रान्सफॉर्मर आशिल्लो हो पन्न आशिल्लो, म्हणजे 200 KVA आशिल्लो, आणि प्रत्येक टायम आमकां जेन्ना गीम येता म्हणजे फेब्रुवारी मार्च एप्रील मे तेन्ना हांगा परत परत लायटी वताल्यो. तेन्ना तो हे घेऊन म्हणजे पहिलो वास्कोतलो पहिलो 400 KVA ट्रान्सफॉर्मर आज आम्ही सँक्शन करून हाडलो आणि आज आम्ही तो हांगा बसयला. म्हाका दिसता हो घालण्या कारणान हांगा जी परत परत लायट वताली ताजो प्रॉब्लेम सोसतलो आणि बऱ्यापैकी एक वातावरण, एक बरें वातावरण म्हणजे परत परत तांकांय बी आमकां सगळ्यांक खबर आसा गव्हर्मेंट लायट ना जाल्यार कितें जाता ते, तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. सकयल्या लोकांक पोल नाशिल्ले ते पोल आज घालून तांचीय लायट आज इनॉग्रेट जाता. आनी मंगोर जंक्शनाचेर जे वर्णापुरी आमी जंक्शन म्हणटा सगळ्यांत बिजीएस्ट जंक्शन, थंय कितलेशेच एक्सिडंट जाताले आनी थंय खूब काळोख आशिल्लो. आज थंय बसून आमी फायमास्ट थंय आज इनॉग्रेट करता. सो ही तिनूय कामां आज वास्को भितर सुरवात जाता. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर सुनील भाई ढवळीकर आनी सगळे इलेक्ट्रीक जे विशाल आसूं, प्रवीण आसूं, बाकीचे सगळे आसूं, ताणें भरपूर मेहनत करून म्हणजे वास्कोचो जो आजो एरिया आसा, इलेक्ट्रिकल एरिया आसा, तो पुराय चेंज करपाचो तांचो प्रयत्न आसा. आनी त्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तांचे कडल्यान बरें काम जावन लोकांची सेवा जावची अशें आमी आमचो सदांच प्रयत्न आसता. हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळे हांगच्या लोकांक जांणी हांगा खूब त्रास काडले आनी हो आज खंय तरी हो ट्रान्सफॉर्मर आमी इनॉग्रेट करता, खूब बरें दिसता. आयज खूब बरें दिसता आनी स्पेशली म्हाजो वॉर्ड नंबर 18 लोकां तरफ हांव सांगूं सोदता की वॉर्ड नंबर 18 आसा की आमकां खूब लायटीचो प्रॉब्लम फेस जातालो. पयलीं हांगा धाकटे घरां आसलेलीं आनी आतां तुमी पळयात हांगा एक 5-10 वर्सां हांगा व्हडली बस्ती जाल्ली आसा आनी हांगा लोकां वाडलेले आसा. सो हांगा पयलीं हांगा 200 KVA हें जालो, ट्रान्सफॉर्मर जालो. सो हांवें आमचे वास्कोचे MLA दाजी सरकार रिक्वेस्ट केल्ली आसा की आमच्या वॉर्डान म्हाजे वॉर्ड नंबर 18 एक आमकां ट्रान्सफॉर्मर जाय म्हणून. सो सदांत इन्सर्जी हांगा सँक्शन केलो आनी हो ट्रान्सफॉर्मर गोंयान सगळ्यांत फस्ट ट्रान्सफॉर्मर हांगा लागलेलो आसा तो बी आमच्या वास्को येल्यान आनी हांव खूब हॅप्पी आहा कित्याक हो ट्रान्सफॉर्मर म्हाज्या वॉर्डान लागलेलो आसा, वॉर्ड नंबर 18 म्हूण हांव आमचे आमदार साहेब देव बरें करून म्हणटा. तशेंच आमी आयज हो ट्रान्सफॉर्मर इनॉग्रेशन केला. तशेंच आमी जे धाकटे आनी साईनगर एरिया आसा थंय हांगा इलेक्ट्रीक पोल नाशिल्ले आनी हांगा लोकांक त्रास जाताले, रातचे काळोख जातालो. सो आमी थंय लायटीचे पोल सुद्दां घातलेल्या आनी थर्ड व्हडलें मेजर काम की वर्णापुरी जंक्शन तो म्हाज्या वॉर्ड नंबर 18 पडटा आनी थंय तुमी पळयल्या फाटल्या दिसांनी खूब थंय एक्सिडंट जाताले आनी थंय एक मेन बिजीएस जंक्शन तो कित्याक शांतीनगर, गांधीनगर, वर्णापुरी आनी मांगूर थंय एक मेन तो जंक्शन तो वर्णापुरी जंक्शन. ड्रामा खातीर चलचित्र पत्रकार शान.